नमस्कार. कला आविष्कार ह्या कार्यावळींक पणजी दूरदर्शनच्या तमाम दर्शकांक माये मोगाचो येवकार. आयज ह्या कार्यावळींक आमचे मदीं आसात बांदोडे गांवचे पार्वतीवाडा हांगासरले रहिवासी श्री विष्णू धनंजय नायक आनी फाटलीं 6 वर्सां कलेच्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आपलो वावर केला आनी ते खातीर तांकां गोंय सरकारचो मानाचो असो कला वृद्धी हो पुरस्कार अंदूं फावो जाला. तर तांचे विशीं जाणून जावन घेवया, तांच्या कार्या विशीं जाणून जावन घेवया आयच्या ह्या कार्यावळींत. बाब विष्णू मास्तर, तुमकां ह्या कार्यक्रमाक येवकार. नमस्कार. तुमकां कला वृद्धी हो पुरस्कार मेळ्ळो. हो तुमकां येदो व्हडलो प्रवास करता आसतना आमकां जाणून जावन घेवपा जाय ते तुमचे ह्या क्षेत्रांक, संगीताच्या क्षेत्रांक तुमची आवड कशी जाली, प्रामुख्यान पखवाज ह्या वाद्या कडेन तुमची आवड कशी तयार जाली? सुरवाती म्हणल्यार अशें सांगता की पयलीं आजो म्हजो पखवाज वाजयतालो, कैलासवासी विष्णू बिकारो नायक. तेजे नंतर बापूय पेटी वाजयतालो. आमचे गांवांत एक दत्ताचें देवूळ आसा, थंय भजनां चलतालीं, म्हणजे आजून चलता. थंय पेटी वाजयतालो आनी थोडे भजनाक मनीस कमी जावपाक लागले. मागीर बापायन शेजाऱ्यांक सगळ्यांक मातशें थोड्या एकठांय करून थंय मास्तर हाडून दवरप. म्हणटकीर तेन्ना प्रेमानंद नायक ते ना आतां, हय प्रेमानंद नायक, मागीर घनश्याम, मागीर घनश्याम मडकयकार, मागीर अशें करून मास्तर हाडून ते शिकपा लागले. तेजे वेळार ते मास्तर घरांनी हाडटाले. हय घरांनी येताले. शिकता शिकता मागीर आमी ल्हान न्हू तेन्ना वचोन बसप, मातशें कळनाशिल्लें कितलें, म्हणल्यार ते तांकां व्हडल्यांक शिकयताले न्ही. मागीर थोडें ते कानार पडोन मातशी आवड निर्माण जाली, तेजी भजनाची आवड निर्माण जाली. आनी पखवाज म्हणशी जाल्यार आमचे मामा आसा पळय, ते थंय एक आजा आसा नोनू गणसू नाईक म्हणून, तो पखवाज वाजोवपी. देवळान तोच पखवाज वाजयतालो पयलीं आनी मुसली बांदोड्यान असो बरो वाजयता पखवाज. मागीर ताका पळोवन पळोवन ती पखवाजाची आवड निर्माण जाली. आनी मागीर थंय मामान तेणीन थंय मास्तर हाडून दवरलो, हनुमंत फडते म्हणून. मागीर हांव थंय बसपाक लागलो बांदोडेचे. हय. मागीर थंय मामागेर थंय शिकता आसतना तेंच्या फुड्यान बसप. मागीर थंय आवड निर्माण जाता. तेणी पखवाजाचेर मातशें थोडें ज्ञान मेळ्ळें थंयच्यान. मागीर तें करता करता म्हणल्यार फुडें मागीर पखवाज शिकपा जाय असो सारको शास्त्रोक्त अशें म्हणून मागीर पंडीत उल्हास वेलिंगकर वेलंगां हेंचे कडेन फुडें शिकपाक गेलो. थंय तेंचे कडेन आजून मेरेन चालू आसा. आनी तेजे नंतर आतां चालू परत फुडें आनी शिकता. पंडीत आमोद दणगे कोल्हापूर, हे मडगांव येता, तेंचें मार्गदर्शन चालू आसा. म्हणजे ह्या क्षेत्रांक जशें आमी स्कुलांक प्रायमरी, सेकंडरी, हायर सेकंडरी, कॉलेज अशें आसता पळय, तशें पखवाजाच्या क्षेत्रांक त्यो परीक्षा आसता, तो अभ्यासक्रम आसता. तो कसले कसले परीक्षा आसता, ती सुरवात कशी जाता, मागीर कितें जाता अशें? आनी तुमी कितें मेरेन केलें? हांवें पखवाजान एग्जाम दिवना, तबल्यान विशारद पूर्ण केल्या. विशारद म्हणजे सुरवात कशी आसता काय म्हणटा, कितें कितें आसता पयलीं? प्रवेश, मागीर प्रवेशिका पूर्ण, मागीर मध्यमा पूर्ण, मागीर विशारद पूर्ण, अशें एक 5 वर्सां लागता ते. म्हणजे तें विशारद म्हणल्यार तें ग्रॅज्युएशन, आयचें ग्रॅज्युएशन अशें धरूं येता, इक्विवलंट टू ग्रॅज्युएशन धरूं येता. म्हणटकीर तुमी हें जें उल्हास सरा कडेन घेतलें, पंडीत उल्हास सर वेलिंगकर सरा कडेन घेतलें, ताजे नंतर तुमी कोल्हापुरा आतां शिकता पळय, तें कसलें ज्ञान शिकता? म्हणजे पखवाज म्हणजे तें कसलें, म्हणजे परीक्षा कितें तेजें? परीक्षा दिवना, दिवपाचें आसा. कसली परीक्षा आसता तेजी ती? म्हणजे अशीच सेम तबल्यान कशी आसता तशीच विशारद. एक टप्पो आसात तेका, वेगवेगळ्या टप्प्यांतलें जें म्हणजे तबलाचें आनी पखवाजाचें एग्जामी सेम आसात. त्यो एग्जामी सेम आसा. आनीक तुमी आज मेरेन
सुरवात तुमची खंयच्या ग्रुपा कडल्यान जाली ती सांगला तुमी. आज मेरेन तुमी खंयच्या खंयच्या ग्रुपांक वाजयलें तबला जावं पकवाज? ग्रुपान म्हळ्यार स्वता पयलीं आमी कितें महालक्ष्मी शुक्रवार भजनी मंडळ म्हणून आशिल्लो. म्हणटकीर तो आमच्याच गांवचे लक्ष्मीकांत नायक म्हणून तेणें फुडाकार घेवन शुक्रवार भजनी मंडळ म्हणून आमी सुरू केलो पयलीं. थंय पकवाज वाजयलो. मागीर तो काही कारणां लागून थोडे बंद जाले ते स्पर्धे वचपाचे. मागीर आमी स्वता साई दत्त भजनी मंडळ सुरू केलें. मागीर थंयच्यान स्टार्ट. साई दत्त म्हणटा खंयच्या गांवांक? बांदोड्यात. बांदोड्यात. थंयच्यान सुरू जाल्लें. मागीर आमी फुडें तें नांव बदलून दादा महाराज म्हणून. अरे वा. आनी आयज मेरेन तें दादा महाराज म्हणून चलता. हय. पूण तेका दादा महाराज आतां हांव वाजयना, म्हाका स्टुडंट वाजयता. हय. म्हणल्यार तुमी आतां दादा महाराज जावं साई दत्त जावं बाकीची तुमगेली स्पर्धा ह्यो बाकीचे सगळे पंगड खंयच्या खंयच्या स्पर्धांत अशे प्रामुख्यान अशे तुमी भाग घेतले आनी खंय खंय घेतले गोंयांत? गोंयांत म्हणल्यार मेन आसा ती कला अकादमीची स्पर्धा. आनी मोस्टली कला अकादमी स्पर्धे लागूनच चडशे पकवादी, गायक, हार्मोनियम हे चडशे तयार जाले. सगळो श्रेय ते कला अकादमीकूच वयता. ताका लागूनच जालें न्ही सगळें. नाजाल्यार देवळांनीच फक्त भजन करपाक उरता आशिल्लें. ते कला अकादमीच्या स्पर्धेंत भाग घेतलो. सादारणशी कितलीं वर्सां तुमी ह्या क्षेत्रांत आज आसा अजून आसा? हांव जवळ जवळ 33 वर्सां. 33 वर्सां. आनी 33 वर्सांतले आज मेरेन म्हणजे कितले फावटी आसतले अदमास तुमी भजनी स्पर्धेच्या फायनलीक पावले जावं तुमी कितले स्पर्धांक भाग घेतलो आसतलो कितलीं वर्सां जे फायनली पावले आनी तुमकां केन्ना केन्ना प्रायज बी मेळ्ळें अदमास? फायनली हांव जवळ जवळ 7 वेळा तरी पावला. तितूंतल्यान म्हाका पयलीं विभागी पावंड्याचेर 2 वेळा आनी स्टेट लेवल 2 वेळा मेळ्ळा. आनी बाकीचे प्रायवेट स्पर्धांनी जायते प्रायजां मेळ्ळ्या. जवळ जवळ 150 वयर आसतलीं अशें. पखवाज म्हणल्यार एक स्पर्धा म्हणल्यार विष्णू नायक हें नांव थंय प्रामुख्यान दिसतालेंच कशें. तो विभागी आसूं नाल्यार स्टेट आसूं. कारण ते विष्णू नायकाचे जे तबल्या कडेन समरस जावन जावं पखवाजा कडेन समरस जावन जें वाजोवपाची एक खास अशी लकब आसा, एक खास अशी स्टायल आसा जेका आमी नाद म्हणया जावं एक तुजी खुबी म्हणया. ती खुबी पळोवपाक कितलेशे लोक त्या स्पर्धेक येताले हें आमी ताका प्रूफ आसा म्हणजे विटनेस आसा. तर तुमी जी स्पर्धेक वेगवेगळी प्रायजां जी मेळयतालीं पळय खूब कडेन प्रायज तुमकां मेळटालीं. ते प्रायजांचें तुमगेलें कशें मॅनेजमेंट भाग कसो आसतालो? म्हणजे तुमकां तें प्रायज मेळपा खातीर कित्या खातीर मेळटालें अशें तुमकां दिसता? ना आमचो तो पंगड आशिल्लो पळय ग्रूप खरेंच बरो आशिल्लो. गायक तितले तोडीचे आशिल्ले. तांकां वाजयतना मजात येताली अशें. सादारणशे कोण कोण ते? आमचो मेन विनोद मुकुंद नायक, सदानंद नायक, अशे राजेंद्र नायक हे आमचे बरे आशिल्ले गावपी. आनीक हार्मोनियम कोण वाजयतालो तुमकां? हार्मोनियम पयलीं दामोदर नायक म्हणून वाजयतालो. आगापूरचो. आनी आतां संतोश गावडे म्हणून वाजयता. जी तुमकां जी वेगवेगळी स्पर्धांनी प्रायजां मेळ्ळ्या सादारणशे 7 वेळा म्हणली तुमी न्ही? ना 2 वेळा स्टेट लेवल आनी एक विभागीयाचे 2 वेळा. ही वैयक्तीक जाली तुमकां. आनी ग्रुपाक मेळून? ग्रुपाक 2 वेळा. 2 वेळा. जी एक साई दत्त भजनी मंडळाक आनी एक दादा महाराज. राज्यस्तरीय. ओके. तुमी पखवाज, तबला हेजे पलीकडे आनी खंयची खंयची वाद्यां वाजोवपाक शिकले जावं साथ करता? ना म्हणल्यार ढोलकी वाजयता. नाटकांनी म्हणटा पखवाज संगीत नाटकांनी. आनी आतां एका घुमटे आनी चांबोळे आसात न्ही चवथीक ते आसात. आनी ढोलकी म्हणल्यार नाटकां वाजोवपाक पावलो कित्याक आमचे विष्णू सुर्या वाघ हेंचें नाटक शिवगोमंतक ते वेळार तेणी बरोवन स्वता डायरेक्ट करून ते स्वता तितून पोवाडे गायताले.
हय आनी स्टेजीर स्वता म्हणपाक येताले हां तेन्ना तांकां हांव स्टेजीर साथ करतालो अशे ते खूब प्रयोग जाले. तेन्ना ते वेळाच्यान ढोलकी वाजोवपाक लागला. ढोलकीचें अशें शास्त्रोक्त अशें ना ज्ञान ना तुमी ना घेवना ना ना घेवना. पण तबल्याच्या ठेक्याचेरच जावं आयकून तुमी ढोलकी वाजोवपाक लागले. ही जाली सगळीं ताल वाद्यां जे घुमट आसूं जावं ढोलकी आसूं जावं पखवाज आसूं. तुमी स्वरवाद्यांक बी शिकल्यात? लाडू मास्तरा कडेन क्लासिकल शिकपाक वयताले पळय त्या वेळार थोडे मातशे पेटयेचे थोडे हय जाले आनी कोण ना तेन्ना भजनाक देवळां बिवळां मागीर कोण ना पेटये म्हणल्यार आमी बसप अशी संवय जाली. पूण तशें व्हडलें वाजयता अशेंय ना. पूण वाजयता. गरज भागपा पुरते. हय म्हणटकीर आतां तुमी हो भजनी प्रवास जावं तुमगेलो कलेचो प्रवास आसा पण उदरनिर्वाहा खातीर फक्त कलाच ही एक साधन नासता न्ही. तेजे खातीर आमकां शिकचें पडटा. तुमचें शिक्षणाचें जे कांय अनुभव तुमचें शिक्षण खंय जालें आनी आतां तुमी खंय काम करतात? राजमाता पद्मावती हायस्कूल बांदोड्या थंय 10वी मेरेन मागीर JMSा 12वी मेरेन हय मागीर ITI केली अरे वा मशिनिस्ट हां 2 वर्सां कोर्स हय आनी मागीर थोड्या तेंपान मागीर एका PWDन जॉब लागलो सुपरवायझर म्हणून. हां अजून सुपरवायझर म्हणून काम आसा. ओके. आनी हो तुमगेलो सगळो जो व्याप आसा जो PWDचो जो व्याप सांबाळून तुमी ह्या क्षेत्रांत कार्यरत आसा. कसो कितें तुमी वेळ दिता ताका ह्या क्षेत्रांत येवपा खातीर जावं ह्या क्षेत्रांत जो सातत्यान काम करपा खातीर कसो वेळ मेळटा तुमकां तो? असं सांजचें मागीर बसप रियाजाक अशें पूण ताका भरपूर रियाज जाय. आमचे कडेन तो रियाज जायत ना. हय आनी सर सुद्दां सांगता रियाज शिवाय कांयच जायना म्हणून तें. आनी आमचें पळोवपाक गेल्यार ते अर्द वरान कांयच जायना ताका भरपूर रियाज जाय. आनी तेच नेमके आमचे कडल्यान जायना. जो रियाज जाय जी सातत्य जाय तें आमचे कडल्यान जायना. आनी आतां तुमी कोल्हापूर शिक्षण घेता पळय. कोल्हापूर म्हणल्यार सर मडगांव येता. हां सर मडगांव येता. हां ते केन्ना येता? म्हणजे आसा ते हांगा मडगांव कलांगणां शिकयता हां अशें. हां आनी हांव थंय वयता शिकपाक. हय म्हणजे तुमचें हें जें कार्य आसा जे संगीत क्षेत्रांत तुमी जे तन मन धन ओपून जें कार्य करता त्या कार्याक तुमकां घरच्यांचो प्रामुख्यान तुमच्या घरकान्नीचो जावं भुरग्यांचो कसो कितें सपोर्ट आहा सर. म्हणून तर ती नाल्यार भजनाक जर गेल्लो खंय स्पर्धेक गेलो जाल्यार 3-4 केन्ना केन्ना सकाळीं पावता. म्हणल्यार हें सगळें ती बेर करता घरा कडेन. तांकां ह्या क्षेत्रांतली कितें अभिरुची आसा? बायल म्युजीक टिचर हां आनी चेडूं म्हजें प्रचला आमोणकर हेजे कडेन शिकता गाणें. ती दोगांयक संगितांतली ह्या क्षेत्रांत निगडीत आसा. म्हणजे तांकां आनीक तुमच्या संगीत क्षेत्राचो तांकां अशें वेगळें अशें कांय दिसचें ना. म्हणजे सपोर्टूच आसतलो. आनी कोण तुमच्या घरांत बाकीचे कलेच्या क्षेत्रांत कार्यरत आसा? कार्यरत म्हणल्यार भाव आसा तो हितून फायन आर्ट्स म्हणल्यार घरान आसा अशें. हय तो भाटीकार मॉडेल हायस्कुलान टिचर आसा. जे तुमकां एकंदरीत तुमचें घर आसा ते एकंदरीत घरचे तुमकां ह्या क्षेत्रांत सहभागी आसात आनी एक कलासक्त अशी एक कुटुंब. तुमी बाकीचे कलेच्या प्रांतांक जी क्षेत्रां आसा वेगवेगळीं ती खंय खंय वेगळे क्षेत्रांत कार्यरत आसा? उदाहरण शिगमो जावं उदाहरण नाटकां जर कसो कितें हें आसता तुमचो सहभाग? नाटकान म्हणल्यार संगीत नाटकान आतां वारकरी पद्दतीन आसल्यार थंय पकवाज वाजोवपाचें आसल्यार सांगता तेन्ना वयता. तबल्या वांगडा पकवाज घेत जाल्यार तें बरें दिसता. त्या वेळार ते पकवाज घेता तेन्ना खंय कोण सांगलें जाल्यार गेले अशें. वारकरी म्हणल्यार याद जाली. तुमी एखाद्या म्हणजे पकवाज म्हणत जाल्यार वारी येयली बरोबर. गोंयचे कितलेशेच लोक दर वर्साक वारकरी जावन ती वारी पंढरपुराक वयता. नागेशींतल्यानूय बी वयता आमी खूब पयल्या. गोंयच्या बाकी कडल्या भागांनी वयता.
तुमी बी केन्ना तितून भाग घेतला जावं कितले घेतला जाल्यार कितले वर्सां घेतला? 2-3 वर्स जालीं आतां आमी सलग वयता. आनी ते मुळगांवची वारी आसता, मागीर ते आमचे प्रकाश रामनाथ कारमळे ते लीड घेवन वयता, तेंची वारी आसा. वाटेर तेंच्या वांगडा रावप आनी दीसभर तेंच्या वांगडा चलप, भजन करप, सांजचें मागीर रातचें भजन करप, तेंच्याच वांगडा रावन मागीर एक 2-3 दीस रावन मागीर तेंच्या वांगडा मागीर दर्शन घेवप आनी येवप. तेंकांय आनंद जातालो आमी मेळ्ळे म्हणटकीर, आमचो आनंद जातालो. म्हणजे तो एकंदरीत वारीचो तुमकां कोणें व्हेलें आनी तो तुमकां कसो क्षण दिसता तुमकां वारीचो? म्हणजे तुमकां अनुभव कितें वारीचे? वारी केले नंतर तुमकां कितें दिसता थंय अशें कितें अनुभव? माहोल कसो आसता थंय? वेगळेंच वातावरण आसता. एकूच वारी ना, ही एक वारी म्हणल्यार दुसरी, दुसरी म्हणल्यार तिसरी, अशें सगळें वातावरणच वेगळें आसता. आनी हालीं तुमकां जे कलावृत्ती पुरस्कार मेळ्ळा तेजे पयलीं तुमकां जे मान सन्मान मेळ्ळे आसतले, जर याद आसत जाल्यार सांगत जाल्यार बरें जातलें. जायते संस्थांनी सत्कार केल्या. कैलासवासी मयुरेश वस्त म्हणून गोंयचे बरे तबलजी, तेजे नांवान दिल्लो पुरस्कार, तर तो एक मेळ्ळा. मागीर चड आनी सांगपा म्हणल्यार ETV भजन स्पर्धेक जेन्ना चॅनलान स्पर्धा घेतलेली त्या वेळार एक म्हाका प्रायज मेळ्ळें. तें एक सामकें यादिस्तीक. म्हणटकीर तुमी बरेच पुरस्कार आनी सन्मान आज मेरेन तुमकां फावो जाल्यात. वेळा अभावी आमी ते तुमकां डिटेल अशें घेवंक शकना. तुमी आयले आमच्या स्टुडियोंत, तुमी आमकां बरी अशी मोलादीक म्हायती दिली. तुमचो जिवनपट तुमी आमकां उलगडून सांगलो. तुमचे विशीं जायतें जाणून घेवपाक आनी फुडाराक केन्नाय आमकां देवान बुद्धी दिवची, शक्ती दिवची आनी फुडाराच्या कार्याक तुमकां शुभेच्छा दिवन आयच्या ह्या कला आविश्कार ह्या कार्यावळीक तुमी पणजी दूरदर्शन केंद्राक आयले देखून तुमचे धन्यवाद.